Like, subscribe, and get notified. Chandravati Venji, a senior citizen from Kurgaon in Pernem Taluka, has appealed to the government for assistance to repair her dilapidated mud house and ensure her safety. Chandravati, who lives with her two daughters, both reportedly suffering from disabilities, said she has repeatedly approached the village panchayat and the Pernem Mamlatdar's office over the past 4 years but has received no help. Due to the poor condition of the house, she is under severe mental stress and fears for her safety, especially during the monsoon. Her married daughter, Usha Venji, along with her daughter Mangal Venji, has requested the authorities to provide support under a government house repair scheme. आयकोंक येयल्लें की आमची चंद्रावती वेंजी कैलासवासी तुकाराम वेंजी हेची धर्मपत्नी आयज कितें परिस्थिती पळोवंक गेल्यार त्या घराची आयज जी परिस्थिती आमी पळयल्या ती सदांच म्हणटाली आमकां मातशें घराचें पळय घराचें पळय. तर आतां म्हणलें ही आतां पळोवया घराची परिस्थिती कितें जाल्या ती सरावंडींग एरिया बीन सगळी आमी आतां हें केल्या. आत्तां आमी आतां पळयल्यात हे सगळें आतां ती बाबडी कितें आहा तिची 2 भुरगीं आहात तिका आधार कोणाचोच ना. गव्हर्मेंट म्हणटा म्हाजें घर म्हाजें घर. हे माझ्या घर म्हणजे हे दारां पळय काय माती आहा आनी ते पळय सगळे घुशीनी बाबडेचे काय तोलो जाल्यार इतली तेची बाबडेची परिस्थिती बिकट जाल्यार ही पळय ही खाट तेची बाबडेची सामकी दोळ्यांतल्यान दुकां येयली म्हाका तिका पळयतकूच. कितें तरी हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता तेचे चेडूं एक आहा ते उलयतले मागीर कितें ते सांगतले सविस्तर. हांगा हे किचन बाबडेचे कितें आहा भितर कांयच ना रे बाबड्यांशी आमकी ही वयर माती सगळे पडटा बाबड्यांचेर ते आतां सांगताले रोडोन. मातशें रिक्वेस्ट करता हांव गव्हर्मेंटा कडेन. बाकी तुमी ते 4,000 कितें जातले तेंच्या बाबड्यांचे 4,000. हे आतां येदे व्हडले तेंचे तेंकां ना कोणाक गरज आहा तेंकां तरी हेल्प करची इतली हांव हें मागता मागणी करता. ही माझी आई आसा आनी एक म्हजी भयण आसा. तेंकां सारके उलयतात ते कितें करूंक जाय तेंकां सुद्दां कांय खबर आसना. येवन वचून आमी कितके हांव सुद्दां शीक आसा. हे घरा ते म्हाजें घर करता. घराक लागून कितले पाशेस काडल्यान हांगा वच थंय वच. हांव शीक मनीस तशेंच भोंवता तेंकां आईक लागून आनी कितली परिस्थिती म्हाजी बिगडल्या. भरपूर परिस्थिती म्हणजे बिघडल्या. कोण कानार घेयना. वचून येता पेडणे येता पणजे येता. माझ्या घरा येता म्हाजो घोव आसा तोय बी बेकार आसा. हे 4 दीस जाले कामाक वयता हॉटेलाक कोणाच्या चावतूंक. कितले हांव बेकार तांकां पळोवपी कोण ना. 2-2 हजार तांकां मेळटा. 2-2 हजारांनी ते कितें जाता तेंचे चायक आनी उदकाकूच तेंचे जायना. लायट बील आसा नळ बील आसा घरान सिलिंडर आसा सगळें आहा. ते 4,000 दोगांचे कितें जाता भितर. ते आतां मामलेदारान गेले हे हाड ते हाड करता. ते 4 वर्सां जाली. माझे घर म्हणटा. आई कितले आतां वचून तर पंचायतीन हय आईचे कोणूच कानार घेयना. घर तेचे मोडोवंक पावला. 1.5 लाख दिता म्हणटा. 1.5 लाख खंय आसा. 4 वर्सां जाली. येता वयता. मामलेदारान गेले आज यो फाल्यां. पंचायतीन गेलेले म्हणटा आज यो फाल्यां यो म्हणटा. अशें खंय म्हणून नाचतले आज यो फाल्यां यो करून. 1.5 लाख दिता म्हणटा. 1.5 लाखाच्या आशेक आमी सगळ्याक भोंवता. तेच्या टायमार सगळं येता. मत्त घालात म्हणटा. तुझे सगळे काम करून दिता म्हणटा. मत्त जाल्या उपरांत कोण कोणाक वळखना ते नजरय दाखयनात. हेवटेंचे तोंड तेवटेन परतयतात. तितल्या टायमार आमी तुमचे करून दिता. इसरून गेल्यार मागीर कोणाचे जागूच आसना. हे आतां आसा हेका आतां कोण करतलो हेचे कोण करतलो तेच्या हातीन काय आसा. हे आसा अशें आसा आतां तेचे करतलो कोण. आमी आसा ते आमी शीक आसा. आमकां जाय जाल्यार आमकांच कोण दिना. आमी लोकां कडेन मागोन हाडटा. माझा घर मरंग पडला. आमचा आजार म्हाका कोण नाचो ना. आई आसा ती अशी माझी अन्य आसा त्या आसा. माझी आई आसा गेली खरी म्हाका कोण बघतो फाटलं. बघलं कला ते मग माझ्याकडे आता आता 2 ऑपरेशन झाली. मन म्हणून असं जातं. मन झालं असतं. मन असतं माझं झालं मग त्यांनी सांगलं का पण कधी कर म्हणून सांगलं. कोणाचं इल्लं मत घेऊन नका दाखवून त्यांना मी दाखवलं. त्यांनी नका सांगलं पंचांनी हातान कळ म्हणून सांगलं. पंचायतीचं कसं मोडलं का. माझं कोण लग्न नमतं मी दिसतं बिल भरून गेलं. माझा हात पाहणं हारच्यांचा या भीती त्या भिंत का 4,000 नका करते ते नाही माझ्या घर जाताला. पोटाक खातले आणि घर काय बांधलं तो पोटात काय खातलं शिळे रसाचं माझं एका हजाराचं. नका नाही काठी नको काठी नका ह्या टाकाच ना